बोगाळ भाव भयणीनो, एका गांवांत एक भाग्यवंत मनीस आसलो आनी ताका एक शिस आसलो, डिसायपल. तो ताच्याच बराबर भोंवतालो आपल्या गुरू बारी. आनी हो ताचो शिस वेळ मेळटा तितले फावट देवाचें नांव घेतालो. आनी देवाचें नांव घेतल्या उपरांत बरोवन दवरतालो वण्टीचेर. त्या काळार पुस्तकां, बूक, पेन, पेन्सील नासले. म्हणटकूच आज लोक वण्टीचेर वा झाडांचेर वा खोडपांचेर बरोवं वयताले. तशेंच होय ताचो शीस ह्या गुरूचो. देवाचें नांव जितले फावट घेता तितले फावट वण्टीचेर बरयतालो, हिशोब कसो दवरतालो. केन्ना केन्नाय ताचें नांव घेवप देवाचें 1000 फावटी तें वयरूय जातालें दिसाक. नामस्मरण म्हणटात, म्हणजे नांवाचें उगडास, स्मरण. हें ताचें नामस्मरण देवाचें सुमार 1000 केन्ना केन्नाय वयरूय जातालें. आनी तो तें बरोवन दवरतालो वण्टीचेर. आनी ताचो तो गुरू, तो भाग्यवंत मनीस तें पळयतालो पूण कांय म्हणो नासलो. आनी तो आपलो हिशोब तो बरोवन दवरतालो. आयज इतलें जालें, इतले फावट देवाचें नांव घेतलें, काल इतले फावट अशें. एका दिसा ते दुसऱ्या एका गांवांत शिकवण दिवपाक गेल्ले. तो गुरू बरोबर गेल्लो आनी येताना वाटेर गुरूक थकलो, चलोन गेल्ले. आनी गुरू म्हणूंक लागलो, हांगासर बसया रे, मातशें विसव घेवया, थकलो हांव. आनी ते एका झाडा मुळान बसले. आनी लागींच कुशीक एकलें तरणाटें चेडूं दूद विकतालें. व्हडलो ताचो मडको आसलो, तो मडको घेवन थंयचो तें दूद विकतालें. आनी लोक ताचेशी आपलीं आयदनां घेवन येतालो. कित्याक आदल्या काळार आतांचे भशेन पॅकेटांनी दूद मेळनासलें, आयदनां जाय. आनी दूदकार आसा ते मापून दूद वतयताले. कितलें 4 आण्यांचें, 8 आण्यांचें कितें जाय तें घालताले. काट म्हणटाले ताका, वो पाव, ताचे लागीं ती मापां आसलीं. आनी ते सांगता ते भाशेन तांकां मापतालें दूद, तांच्या आयदनान वतयताले आनी तितले पयशे घेताले. आनी हो वेव्हार ह्या भुरग्या, ह्या तरणाट्या चेडवाचो हो गुरू आनी तो ताचो शीस पळयताले थंय बसून. थोड्या वेळान एक तरणाटो आयलो. ताणें ताचे मुखार आपलें आयदन दवरलें आनी त्या चेडवान ताच्या आयदनान आपल्या मडक्यांतलें दूद ओतयलें. मापूंक ना आनी पयशेय घेवंक ना. आनी तें दूद घेवन तो तरणाटो आपल्या आयदनान गेलो. आनी ते गुरूनूय पयलें आनी ते तरणाट्यानूय पयलें. आनी मागीर ते आपले वाटेक लागले. थोड्या वेळान, चल या रे, आमी घरा या आतां, रिलॅक्स जाले. आनी वाटेर चलता चलता त्या शिसान गुरूक विचारलें, गुरूजी, तें तरणाटें चेडूं सगल्या लागच्यान मापून दूद दितालें, आपल्या मापान जाय तितलें दूद घालतालें, ताजें मापून तांकां दितालें आनी दुडू घेतालें. पूण त्या तरणाट्याचें ताणें दुडू घेतलें ना आनी तें दूद मापलेंय ना, डायरेक्ट ओतयलें ताच्या आयदनान. कित्याक, कशें तुका दिसता? अशें शिसान ह्या गुरूक विचारलें. आनी गुरू ओगोच रावलो, जाप दिवंक ना. आनी चलता चलता ते शेवटी पावले आश्रम आशिन, त्या घराशीन आपल्या. आनी तेन्ना गुरून ताका सांगलें, पळय, तूं म्हणटालो येदो त्या तरणाट्यान ताच्या ते चेडवान त्या दुदाचे पयशेय घेतले ना आनी मापूंकूय ना दूद कितलें दिलां तें. तूं विचारतालो कित्याक केलें ताणें तें. तेन्ना त्या गुरून ताका अशें सांगलें, मोगांत आनी बावार्थांत माप, मेजप, कोंत, हिशोब दवरिनात. जंय मोग आसा, जंय बावार्थ आसा, थंयसर माप, हिशोब, कोंत, माप, मेजप, हिशोब, कोंत थंयसर आसना. तो सुवाट जाता. मागीर त्या तरणाट्या चेडवान मोगान ताका तें दूद दिलां, म्हणटकूच ताणें तें मापूंक ना, कितलें घालता दिता तें, आनी पयशेय घेवंक. आनी तूं
देवाचें नांव घेताय तितले फावटी हे वण्टीर बरोवन दवरताय, हें सारकें न्हय. तुजो सुवार्थ आसा हांगासर. जंय सुवार्थ आसा भावार्थान, मोगांत आनी भावार्थान. जंय मोग आसा, जंय भावार्थ आसा, थंयसर हिशोब दवरिनान, कोंत करिनान ताचें. तूं हांगासर कोंत कोत्ताय मागीर बरयताय वण्टीर, इतले फावट देवाचें नांव घेतलें, तितले फावट घेतलें. हें देवाचें आमी करूंक जायना. आनी त्या दिसा तो शीस व्हडलें लिसांव शिकलो आनी केन्नाच ताणें तें नांव बरोवन दवरपाचें, आयज इतले फावटी आंकडे बरोवपाचें सोडून दिलें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाक आमी कितलो वेळ दिलो, कितलें आमी देवा खातीर मागलें, तो हिशोब आमच्यान दवरूंक जायना. कित्याक देवान आमचे खातीर आमकां दिताना हिशोब दवरूंक ना. आयचें मागणें आमी म्हटलां जमात प्रार्थोन, तूं ओ गणीत मोवाळायेचो बाप. ओ गणीत, गणीत म्हळ्यार मेजूंक जायना. ओ गणीत मोवाळायेचो बाप, तुजे लागीं मागतेल्यांक तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी तांणी आशिल्ले परस चड तूं दिताय. जमात प्रार्थनान हांवें म्हटलां, देव माप मेजप नासतना दिता. गॉड हॅज गिवन अस एवरीथींग फ्री. आदी आमी बांयचें उदक खाताले हांव, वापरताले हांव. कितें पयशे केन्ना फारीक केल्यात ना, कोणें उदक दिलां देवान. आतां घडी आमी नळ आयल्यात आसतले, तें टॅक्स कसो एक फारीक करता आमी, तें फुकटूच, कोण तयार करिना उदक. आमी वारो घेता, उसवास घेता. वेंटिलेटराचेर हॉस्पिटलान पडलो जाल्यार लाखांनी हजारांनी दुडू फारीक करूंक जाय. ही ऑक्सिजन घेवपाक देवान फुकट दिल्या, ताचें कोंत मेजप जायना. जर देवान आमचे खातीर कितें केलां तें माप मेजप नासतना केलां जाल्यार आमी ताचो हिशोब दवरूंक जायना कितें कोत्ता हांव ताचो. देवान आमची पातकां बक्षिल्ल्यान माप मेजप नासतना हांवें तुमच्या पातकांचेर विसर घातला, दोनी देव म्हणटा. ती फातरायताले ते वस्तुरेचेरय पातकांचेर ताचें नदर घालिना. आतां विसर तें, नवें जिवीत जिये. ती सामारितान वस्तुरी इतली पातकी नासली, नवें जिवीत जिये, विसर घातलो. दोनी देव आमचो असलो हिशोब माप नासता. तुमकां फुकट दिलां, तुमीय फुकट दियात. जेजूचें सांगणें आपल्या शिसांक. तुमकां हें केलां, फुकट हें देणें मेवलां, बरें करपाचें, दुसऱ्यांक देंवचार काडपाचें, फुकट दियात. फ्री. तो देव आमचें तांय सगळें फ्री करता जाल्यार आमी हो हिशोब दवरून स्वार्थ थंयसर तो कॉन्ट्रॅक्ट जाता मागीर. आनी जायते फावट आमी असलें जिवीत जियेता. हांवें देवा खातीर इतलें केलें, तितलें केलें, डोनेशन दिलें, आनी कितें केलें, मिसां भेटयलीं, नोवेनां केलीं, फुलां घातलीं, वाती पेटयल्यो, उजवाती लायल्यो, इतलो दीस पेस केलो, इतलो हांवें वेळ दिलो. हिशोब दत्ता. वण्टीचेर लेगून आमी बरोवन दत्ता. जायत्या इगोर्जांनी थोड्या पयशे आसात, कोणें कितें डोनेशन, डोनर म्हणून आसतात मार्बलाचेर. आनी एक इगोर्जेंत आसलो एकलो, कुफूस हांव करपाक गेलो, म्हजें नांव मातशें सारकें घालूंक ना. त्या नांवाक लागून तो झगडीं करूंक आयिल्लो पादिकारा लागीं. कुफूस हांव करपाक दिल्यात 10,000 रुपया, पूण बोबाव व्हडलो. वण्टीचेर सारकें नांव सगळे जाणान ताचें तें नांव तें आसा थंयसर, तो आनीक दुसरें आपलें फूल नेम घालूंक जाय. ही आमची रीत देवा लागीं हिशोब दवरपाची. कॉन्ट्रॅक्ट कसो आयच्या शुभ वर्तमानान असलेंच आमी आयकलां. जेजू एका घरांत भितर सोदता, तो वाटेर आसलो. आपली शिकवण दीत वयतालो आनी आपल्या वळखीच्यांगेर भितर सरलो. थंयसर मार्ता नांवाची एके वस्तुरीन बायलेन सुनिमान केलो म्हण आमी आयकलां, वेलकम केलो. आनी कितें केलें, धांवली कुजनान दुसरी भयण जेजूचें उतर आयकूंक ताच्या पांयाशी बसून रावली. सायलन्स, रिफ्लेक्शन. जेजूक वेळ दिलो. आनी ती मार्ता सगलो वगत घुस्पल्या आयदनांनी कुजनान.
आनी कितें कोत्ता निमाणी येवन शीण कोत्ता, इतलो वेळ जालो हांव हांगासर रांदतां, बिजी आसा, तुका कांयच पडोंक ना. जेजूचेर येवन शीण कोत्ता. रांदताली कोणाक? जेजूकूच. कितलो उगोत जालो, तूं येयला तेचे मेरेन हांव कुजनान आसा, इतलो वावर हांव कोत्ता, तुका मातूय पडोंक ना. ते भयणीक घे आनी हेल्प करूंक सांग म्हाका भितर. तुजो शेरमांव तो बंद कर. जेजू थंयच्या कटा मारूंक वचूंक नासलो, ताका शिकवण देवाचें उतर परगटूंक गेल्लो. ताचें उतर आयकताली म्हूण आमी आयकलां. ताच्या पांय सोमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांयाशी बसून आसली, गजाली करपाक. आनी ती कुजनान रावन घडये तांची व्हडली पालास न्हय ती, धाकटुलें घर, ताका आयकोंक येता तो देवाचें उतर परगडटा ती. एके भाशेन ती सांगूंक सोदता तो शेरमांव बंद दवर आनी ताका हेल्प करपाक जाय. कितें? कुजनान जेवपाच्यो खावपाच्यो वस्तू. आनी जेजू ताका बरो जाबाब दिता. तुका जाय त्या वस्तूंची दास्ती, पूण थोड्योच वो एकूच गरजेची. बगाळ भाव न्हू, हो कोंत्रात देवा लागीं दिलो म्हणटकूच मागीर हो शीण येता. हांव सगलो वगत रांदतां, तुका रांदतां, जेजूकूच सांगता. ते जेवंक आनी दिसतलें जेजूक थंयसर रावंक कशें दिसतलें, मुडूस पिड्ड्यार कसो. जेन्ना आमी हो हिशोब दवरलो वेळाचो काळाचो, देवाक कितें कोत्ता हांव ताचो, मागीर आमी गुणगुणोंक लागता. देवाक प्रश्न लेगून जायते फावट आमी कोत्ता, हांव इतलें नवेनां केलीं, आजून काम जावंक ना म्हजें, शार्ती पावूंक ना. मागीर आमकां आनी कोण तरी सांगता तूं थंय वच, हांगा जायना आनी खंय वच, वेलांकांनी सायबीण आसा अमके कडेन, थंय वच. मागीर थंय हांव वयतां, थंयसर 2-4 नवेनां हांव कोत्ता. थंयसर जावंक ना आनी कोण म्हणटा खंयचो तरी खुरीस आसा, त्या खुर्साशीन वच. जायते फावट म्हाकाय फोन येतात, जायते फावट विचारता, फादर 13 नवेनां करपाचीं थारायिल्लीं, 4 केल्लीं नवेनां, मदीं हांव दुयेंत जालो, 2 चुकलीं, आतां कितें पत्ती सुरू करूंक फादर? सांतातोनी लागीं कोंत्रात. सांतातोनी कितें बरोय बुकार आसा काय ताच्या? हांव नको. 13 नवेनां करूंक जाय, 14 करूंक जाय, हो समज घेवन आमी आसा म्हणटा तितलेंच. इतलें कोको इतलें मेमे म्हणटा ते भाशेन इतलें केलें हांव जालें फातीर, देव खुशाल जालो. म्हाका बाबणी न्हू, आमी नवेनां करून आनी कितें करून वेळ इतलो दिलो तितलो दिलो, देवाचो मान चडना आनी देवाय ना. देव त्याच इस्थानार आसा, भाग्यवंतांतून त्याच इस्थानार आसा. तें केलें म्हणटकूच मागीर आमी शीण करूंक लागता. त्या गुरून त्या शिसाक बरी समजणी दिली, तूं हिशोब बरोवन दवरताय, देवा लागीं असलो हिशोब, इतलो वेळ दिलो तितलो वेळ दिलो आमी करूंक जायना. आनी ह्या खातीर आमी गडबड कोत्ता. कित्याक? आमकां दुसऱ्यो राटावळी आसात, 100 राटावळी आसात, देखून आमी तो इतलेंच आमी कोत्तेले, हांव मागीर बसतलें. हांव 13 नवेनां मागीर हांव रावतलो सुसेगाद, म्हाका दुसरीं कामां आसता. आनी जेजू थंयचो शिकवण दिता, थोड्योच वो एकूच वस्त गरजेची, सगल्यो वस्तू गरजेच्यो न्हय. सगलो वगत कुजनान मरपाची गरज ना. ताचेनूय ते येवंक जाताले मदें आनी आपले भयणीक धाडूं येताले, तूं वच, आतां हांव जेजूशीन बसतां, तुजें उतर शेरमांव हांव आयकतां, तूं वच आतां भितर. तें करूंक जातालें, पूण ताणें केलें ना. तुजें उतर थंयच आसूं, हांव म्हज्यो राटावळी करतां. थोड्योच वस्तू गरजेच्यो. जायते फावट आमी सगल्या वस्तूंक वेंग मारता आनी फायनली वी गेट अपसेट ओवर लिटल थिंग्स. आबूस बेजार जाता, जशी मारता बेजार जाली. शी वॉज डिस्ट्रॅक्टेड ओवर मॅनी थिंग्स. आनी मागीर कितें? शी स्टार्टेड ब्लेमिंग, ग्रामलिंग, putting blame on others. ही तें करूंक लागली. ही बसोन आसा, हांव हांगासर वावुरतां. मारता मारता जायत्या वस्तूंची दास्ती तुका, थोड्योच वस्तू गरजेच्यो. हो एकूच डियोजेनीस, हो एक व्हडलो जाणार मनीस ग्रीस देशांतलो, बुदवंत. जायतो लोक ताचेशीन बूद घेवपाक, शिकवण आयकोवपाक ताची येतालो. व्हडलो फिलॉसॉफर अलेक्झांडर द ग्रेट ताच्या काळा वयलो. आनी एका दिसा अलेक्झांडरूय हो आसा पातशाह येता व्हडलो संवसारांतलो, ताका सोदूंक भोंवतालो ताची जाणवाय आयकोवपाक, ताचे लागच्यान बूद घेवपाक.
आनी कोणें तरी ताका सांगलें दियोजनीस अमके कडेन आसा, रस्त्यारूच बसला, ध्यान करता, मेडिटेशन करता, नियाळ करता, तो थंय मेवतलो तुका. आनी गेल्यार तो थंयच आसा वाटेर बसून. आनी ताणें ताका जाप केली, दियोजनीस कितें कोत्ताय हांगा? ताणें दोळे बंद करून नासलो, दोळे उक्ते केले. आनी ताणें ताका पाचारलो, ओ अलेक्झांडर द ग्रेट कसो आसाय? दियोजनीसान ताका म्हणलें. तो म्हणूंक लागलो, हांव बरो आसा, हांव तुका आदार करपाक येयला, तुका जाय तें माग म्हजे लागीं, दुडू, जमीन, भांगार, रुपें, जाय तें माग, हेच घडयेर तुका हांव दितां. असो वाटेर कित्याक भोंवताय? बरो आश्रम. तसोच मोल्लो दियोजनीस आपणा लागीं मागतलो, जमीन व्हडली दी, म्हाका एक आश्रम बांदूंक जाय, जायतो लोक म्हजी शिकवण आयकूंक येता, म्हाका सोदूंक भोंवता, हांव एके कडेन रावंक सोदतां, अशें कितें तरी सांगतलो म्हूण समजल्लो हो पातशाय. दियोजनीसान ताका म्हणलें, तूं म्हाका हेल्प करूंक सोदताय, थँक्यू वेरी मच. आनी राजा समजल्लो, अलेक्झांडर द ग्रेट, सांग कितें जाय तें सांग, तो मागतलो म्हूण समज. तेन्ना ताणें म्हणलें, राजा सायबा, अलेक्झांडर मातसो कुशीन राव, हांगासर हांव थंडी खाता, हांव वताक रावलां, तूं म्हजो हें वत ब्लॉक करताय, आडायताय, मातसो सायडीक राव. आनी अलेक्झांडर कुशीन सोदता, ताका तें वत परत लागता, धग लागता वताचो. आनी तेन्ना हांसून दियोजनीस म्हणटा, थँक्यू वेरी मच, म्हाका हेंच जाय आसलें, वत. त्या वेळार म्हाका फकत वत मेवल्या पुरो, वताची ऊब, म्हाका गिरेस्कायेची गरज ना कांय. व्हडलें लिसांव हो पातशाय शिकलो. हो दियोजनीस ताची शिकवण इतली, सादें जिवीत आनी व्हडली व्हडली इत्सा घेवन जियोवपाचें न्हय, तेंच ताणें लिसांव ह्या पातशायाक शिकयलें. जायते फावट आमी आमच्याच जिवितांत जायत्या वस्तूंनी घुसपुनदी करून आली काळार आमची मनाची शांती आमी विबाडल्या. जायते जाण आमी डिप्रेशनान गेल्या, हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, हें काम आसा, तें काम आसा. देवाक लेगून आमचो वेळ ना, आमकां वेळ ना. आमचे पुर्वज कश्टवले, जायते हारपीत जाताले आपल्या भाटान शेतान, पूण सांजेच्या वेळार आपलो आयमोरी तिर्स केन्ना तांणी चुकोवंक ना, आनी तोय धिमीर रावून. आयज कितल्या घरांनी तें आसा, आमकां वेळ ना. आयज आमच्या हातांनी जायत्यो वस्तू पडल्यात, आतांच्या काळा वयल्यो. मोबायल आसा, आयपॉड आसा, कंप्युटर आसा, आवाज आवाज आवाज. Today's generation moves about while listening to the music, chatting, messaging. There is no time for silence and reflection. एकलो व्हडलो जाणार मनीस ओल्ड हक्सली म्हणटालो, हें सगलें घडटा तें आतांच्या काळाक एज ऑफ नॉयज, बोबाटाचो आवाजाचो हो काळ. आनी विज्ञानान एक एक वस्त आमच्या हातान दिल्या, ताचो वापर करता तो पळोवन ताणें म्हणलें, इट इज एन असॉल्ट अगेन्स्ट सायलन्स. सायलन्साचेर, ओगेपणाचेर एक आघात जावन आसा, असॉल्ट अगेन्स्ट सायलन्स. आमी आयज उलयत आसा, ओगेपण नाका आमकां, तातूंतल्यान देवाचो आवाजूय ना आयकूंक आनी देवाक वेळूय ना. चलताना भोंवताना मोबायल आमकां जावोच तो, काम करताना जावो, चलते चलते काम भी चल रहा है म्हणटा ते भशेन. फोन आसा हातीन, दुसरें काम चालूच आसा. चलते चलते काम भी चल रहा है और मोबाइल पे बात भी चल रही है. मोबायलाचेर उलोवपूय जाता आनी कामूय जाता. दुसऱ्याक आमकां वेळ ना. एक वस्त एका वेळार करपाची आमकां आयज तें पासियन्स ना. ह्या खातीर आयज जेजू आमकां सांगता, एकूच माड मारयेन बरो तो वांटो वेंचून काडला, कोणूच तेजे लागचो काडून घेवचो ना. तो म्हळ्यार देवाक वेळ. आमी जायत्यो वस्तू करता, जायते हारपीत जाता, पिकनिको करता, आवटिंगांक आमी वयता, मुदासाक आमी वयता,
केन्ना तरी आमी खंय तरी 2-3 दिसांचे रेतीर गेल्या एक फामील कशी ती आमी करया, भुरग्यांक हें शिकोवया. नाल्यार भुरग्यांक ह्या बोबाळानूच आमी दवरतले आनी ते सांडटले. देवा लागीं मागीर कॉन्ट्रॅक्ट जातलो. आयताराचो केल्यार पुरो, एक धाकटें रोजार केल्यार पुरो, इतलोच वेळ बरोवन दवरतालो वण्टीर ते भाशेन. एकलो नॉर्थ इंडिया, उत्तर भारतांत वावुरतलो पाद्री सांगतालो एक खबर. तो म्हणटा एक तरणाटो सदांच आपूण आसा ते इगोर्जेन 3 वर्सां जालीं म्हणटा आपूण ट्रान्सफर जावन ते इगोर्जेन आसलो आनी इगोर्जे मुखार आमची एक व्हडली सायबीण मांयची मुर्ती आसली ग्रोटो कसो. आनी थंयसर म्हणटा एक तरणाटो सांजेच्या रातीच्या वेळार सुमार 10:30-11 वेळार ह्या वेळार रातच्या तो सदांच येतालो म्हणटा. मोटरसायकलीन येवप ताचें थंय ग्रोटोशेन त्या सायबीण मांयचे मुर्तेशीन 4-5 मिनटां तो रावतालो म्हणटा आनी वयतालो. चुको नासतना 3 वर्सां फाटलीं ताका पळयत आसलो. आनी एका दिसा आपणाक ताचे चुरचुरे दिले, कोण काय हो भुरगो तरणाटो, कितें मागता सायबीण मांय लागीं? सायबीण मांय आजून दिना ताका, हें कितें? सायबीण मांय येतली कोणाक पातीशेर करिना. आनी तो वचोन एक दीस खंय ताका विचारलें, बाबा तूं कितें मागता हांगासर? हांवूय मागता तुजे पासर. तेन्ना तो म्हणूंक लागलो, फादरजी हांव म्हाका एक शॉप आसा बाजारांत, तें शॉप बंद करून हांव सदांच येता. हांव हिंदू, मुझको कुछ नहीं चाहिए, कांय नाका म्हाका. मागीर दर्शन लेने को आता मरिया माता को. मारिया मातेचें आपूण दर्शन घेवप बरें दिसता. ती म्हाका पळयता, हांव तिका पळयता, इतलेंच करता हांव. चडू कोत्र 4-5 मिनट येता आनी परतो तेच वाटेन वयता, दुसरे वाटेन. ते वाटे वयल्यानूय ते हो ताचो नित्यक्रम सदांच. एक हिंदू तरणाटो 20-25 वर्सांचो चुको नासतना देवाक सायबीण मांय दर्शन घेवपाक हांव येता. सगळें दिलां, दादोस काय म्हाका मेळटा ती पुरो म्हणटा, वस्तू नाका. तसोच आनीक एकलो पाद्री उत्तर भारतांतलो सांगतालो, एक सांजेच्या वेळार एकलो सदांच केन्ना केन्नाय कश्टी मनीस दिसवड्याचें काम करपी असोच 1 वरभर म्हणटा सायबीण मांयशी येवन बसतालो. वाती पेटोवप, उजवाती पेटोवप आनी ओगोवप बसप. कितें मागता? कांय मागना, म्हाका बरें दिसता, समाधान मेळटा. तोय हिंदू. बगाड भाव भयणीनो, हे ओ क्रिस्ती पाव आमकां जायते फावट आमकां कशें जियोवचें, देवा लागीं कशें संबंद आमचो आसचो आनी तो कॉन्ट्रॅक्ट कसो नासचो, ताचो हिशोब दवरचो न्हय, ते आमकां शिकयतात. वस्तू खातीर न्हय, पूण खरें दादोसपण देवाक वेळ दिल्या उपरांत, सायलन्सान मारये भाशेन बरो तो वांटो वेंचून काडल्या उपरांत त्या वस्तूंक तो जागो दिवन देवाची बरेपणां आनी बेसांवां आमी घेवंक पावता. हेंच तेणें आयच्या दिसा आमकां मागुया. आमी सगळो वेळ मारता भाशेन राटावडींनी घुसपून न्हय, देवाचो वेळ देवाक देवूं आनी देवाक जो वेळ दिता ताचो हिशोब ना दोरिना जावन देवाची शुभां बेसांवां आमी घेवंक पावूं. हेंच करून बाकी हांव तांतून फुडें घालून मागुया.